वास्को माटवे दाबोळी मुखेल रस्त्याचेर बुधवारा सकाळी एक दुखेस्त घडणूक घडली. रस्त्या कुशीक आशिल्लें एक मोटें झाड अचानक एका दादल्याचेर कोसळ्ळें. ह्या घडणुकेत जेटी सडा वाठारांतल्या 62 वर्साच्या फ्रांसिस्को न्यून्स ह्या दादल्याक आक्ताक मरण आयलें. तशेंच कांय वरां खातीर ट्रॅफिकूय जॅम जालें. मजगतीं, गोंयांत ह्यान फुडें घोग्यांनी पावस पडपाचो आसा. कांय वाठारांनी अशीच धोक्याचीं झाडां अजुनय आसा. देखून संबंदितांनी बेगोबेग लक्ष घालून हो प्रश्न तडीक लावचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयात. आमकां 8 जावन 28 मिनटान कॉल येयलो पणजे हेडक्वॉर्टर कंट्रोल रुमाच्यान की झाड पडला आनी एक मनीस ट्रॅप जाला. इमिजिएटली आमची वास्को फायर स्टेशन ड्युटी क्रू हांगा पावले 8 जावन 35 मिनट. 7 मिनटान आमी फास्ट टर्नआउट करून पावले आनी पावल्या उपरांत पळयलें जाल्यार तो ट्रॅप जाल्लो आहा. He is died on the spot. Cut जालो, तेजेर पडलो आनी इमिजिएटली आमची स्टाफान क्रून ताका उखलून एम्बुलन्सान घातलो आनी शिफ्ट केलो आनी मागीर क्रेन आपयली आनी ट्रॅफीक खूब जाम आसलो. दोन्ही सायडीच्यान गाडी येवपाक वचपाक प्रॉब्लम जाल्लो. सो इमिजिएटली एक वर तरी लागलें फूल क्लियर करपाक. बुशीस आसले आनी हुमले आसले खूब आसले. We try to clear the खंय, एक्झॅक्टली खंय जाला? It is near the Saint Anthony Chapel, रस्त्यार पुलीस आहा पळय थंय. एज कितले आसतले तेजे? एज एज आयडेंटिफाय जावना. हिंगा आमी आतां तामसोड्यार चिकाली फुरसा कडेन आहाय, सेंट एंटनी क्रॉसा कडेन, आनी 8:30 सुमार एक झाड पडोन एका मनशाचो जीव गेला. आनी who is responsible for this? जायते फावटी म्हणटले पंचायत कांय करना. आमी एवरी इयर, आतां 3 वर्सां जालीं, आमी every year dangerous trees identify करताय. तलाठी येता आनीक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट येता आनीक एवरी इयर आमी फायल करताय आनी फायलीन वचताय ते. अजून एक्शन कांय जायना झाडांचेर. आतां this comes under national highway. National हायवेन road widening केलें थोडीं वर्सां फाटीं, हिल काटींग केलें आनी हिल काटींग करता आसतना जायते झाडां आहाय ती सारकी एजीचेर आहाय. जेन्ना पावस पडटा, माती मोव जाता आनी सकयल पडटाय. आतां आतां एक झाड पडलां, तेजे सायडीकूच एक आनी एक झाड आसा मोटें. तें पडलें जाल्यार आतां पडलां तेच्याकीन मोटें झाड आहा. But who's going to take the action? When inspection is done, the list is given, पूण एक्शन कांय जायना. म्हज्याच वोर्डान हांवें कितले झाडाचे डेंजरस ट्रीज आहाय, अर्दे माडा माड मेलोले आहाय, ते पडटले केन्नाय कोणाचेर, पूण कांय एक्शन जायना. आमी लिस्ट बरयताय, फकत तें लिस्ट तशेंच उरता. So every time they say तुमकां आमी परमिशन दिताय, पंचायत कातराय. Does the panchayat have authority to cut trees? So हें जायते क्वेश्चन आहाय. Who is to be blamed? एक जीव गेला, हिंगा दूख जाता. आतां सकाळीसून ताका क्लियर केला आनी आतां ट्रॅफीक सुटला. म्हणटच मागता अथॉरिटी लागीं, take this seriously. खंयचे जावं नॅशनल हायवे, नॅशनल हायवे सायडीन चड ट्रॅफीक वयता ते सायडीन जंयसरूय रोडा सायडीन डेंजरस ट्री आहाय, मातशें एक्शन घेवन प्रुनींग तरी कराय ना कट कराय. सारको डेंजरस जाल्यार कट कराय. आतां परत सांगता, आतां जंय एक्सिडंट जावन एक जीव गेला, त्याच्या सायडीनूच नेक्स्ट टू it आनी एक डेंजरस ट्री मोठें झाड आहा. म्हाका दिसता आतां तरी दोळे उडया, कित्याक ह्या स्ट्रेचर हे पयले फावटी मरण न्हू. सेंट जासिंतो आयलंडा पयलीं आनी एक फावटी माड पडोन एक बायलेची जीव गेल्लो. सो जायते इन्सिडंट जाले ह्या रोडाचेर. हिल काटींग केलां, hill cutting, vertical hill cutting केलां आनी ताच्या सायडीन सारकी हेचीर मोठी झाडां आहाय. आतां हिंगा भोंवल्यार हांव दाखोवपाक शकता कितलीं झाडां. So we have to take action now before more lives are lost. आनी मागता कलेक्टरा लागीं आनी खंयचे कन्सर्न अथॉरिटी, जावं फॉरेस्ट, जावं नॅशनल हायवे, मातशें आयडेंटिफाय कराय, लोकांचो जीव सांबाळे. We have to do something. आतून पावस सुरू जाता थिंगा, आनिकूय येवपाचो आहा पावस. म्हणटच आमी let us get prepared. आतांच एक्शन घेवन बेगिनूच त्यो डेंजरस ट्रीज आहाय त्यो कातरून लोकांचो जीव सांबाळया.